घेऊन कुर्सचे गुरुवे नेवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm chapter 91 verse 11. या सकाळीच्या वेळार आपुरबायची एक बासवणी आज देव म्हाका आनी तुका दिवंक आशेता. Psalm chapter 91 verse 11 and 12. उतार म्हणटा की आज आमकां तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्या आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिल्या. ह्या ब्रेस्तराच्या दिसा तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्या अवघडातावन अनावतातावन आज सगळ्या वायटातावन तुका राखच्या आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिल्या. वर्स 12. फातराक तुजो पांय आदळना जावच्या आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. फातराक तुजो पांय आदळना जावच्या तुजो पांय आदळना जावच्या ते तुका सांबाळून धरतले. आज तुजो पांय फातरा आदळना जावच्या देवाचे दूत तुका राखून व्हरतले आनी सांबाळून व्हरतले. हे गायनाच्या मागीर एक भोव आपुरबायेची टेस्टिमनी तुमी आयकतल्या. कशें ह्या भावाच्या जिवितान एक्सिडेंटाद्वारे देवान राखले. मात्र दुसरे अवघडा जेन्ना तेची प्रायस 70 आनी ताका अनेक अवघड आयले तेच्या जिवितान ह्या दोनी अवघडातावन देवान ताका राखून व्हेले. कित्याक उतार म्हणटा की आमकां फातराक तुजो पांय आदळना जावच्या आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. आमकां सांबाळून धरतलो देव आमच्या सांगात आसा. आयचे फेस्त जावन आसा सांज जुवांव मेरी वियान्नीचे. आज ह्या जागाचो दीस जावन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू आज सगळ्या ह्या जागां खातीर मागया. आमच्या फिरगस ह्या जागा खातीर आमचे फिरगस जे कितले ह्या जाग काम करता तांच्या खातीर मागया. आमकां खंयच्या ह्या जगान कुंभार दिला खंयच्या ह्या जगान आमकां रेस्पायर केला तांचो सगळ्यांचो उडास हाडया आनी प्रत्येक त्रास तांच्या दिसा तांचे खातीर मागया. जिजू तांकां बरी भलायकी लाभोवन दी. तांकां जिजू राखून व्हरून दी सांबाळून व्हरून दी. सुमेची वर्ती कृपा तांच्या जिवितान देवून येवं दी म्हणून ह्या गायनाद्वारे त्या सुम्या अर्घा दिवन सगळ्या ह्या जगां खातीर मागया. आज बरी भलायकी तांकां मेळच्या खातीर
आज प्रत्येक ह्या जगाचो दीस जावन आसतना एक घडीभर तुमचे दोळे धांपा. आज खंयचे ह्या जगान तुका कितें ना कितें आदार दिला जावं फ्रो ना तुका पयलो कुंभार दिल्लो ह्या जगाचो उडास आसता ताचे खातीर माग. तुमचे फ्रिगेचे कितले ह्या जाग येवन गेलात तर ह्या जागा खातीर मागा. तर ह्या जागा देवाक अर्घा दिया. आज तुमकां भावार्थ वाडोवंक ते कारण जावन आसले तांचे खातीर मागा. माग्या विशेष रितीन तुका खंयची ह्या जगान रेस्पायर केला ते ह्या जगाचो उडास काड आनी ताचे खातीर माग. जावं फरो खंयच्या ना खंयच्या विशयान ह्या जगांनी तुमकां आदार दिला तांच्या खातीर मागया आमी. जेजू तांकां राखून व्हरून दी, सांबाळून व्हरून दी. आज तुमचे फिरगेचे नाते खंय आसात तांचे खातीर मागया. समेची वर्ती सकल तांचे वळून विचित्र म्हणया. We pray thee, dearest Lord, keep them for they are thine. Thy praise whose light burns out before thy consecrated shrine. Keep them thou knowest, dearest Lord, the word of flesh are strong, and Satan spreads 1,000 snares to lead them into wrong. Keep them for they are in the world, though from the world apart. When earthly pleasures tempt to lure, shelter them in thy heart. Keep them and comfort them in hours of loneliness and pain, when all their life was sacrifice for soul seems back in vain. म्हज्या मोगाच्यान उडवावे खंयची टेस्टमनी एक्सप्लेन केली ती टेस्टमनी स्वता आयकवया. कशें ह्या भावाच्या जिवितान देवान ह्या भावाक आदार दिलो, राखून व्हेल्लो, तसो देव तुमच्या सांगाता आसतलो. सगळं विघ्नातावन आज तुमकां राखून व्हरतलो. व अपूर्वाची 2 टेस्टमनी आमी आयकवया. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हज्या पप्पाची 2 साक्स दिवंक आशेता. लास्ट मंथ जुलयार आमी दनपाराचे मागणे आयकून आसतना मोबायल सडन जावन ऑफ जाले. तशें मोबायल रिपेरीक म्हूण पप्पा स्कुटीर वेता आसतना रॉंग रुटार एक कार येवन पप्पाच्या स्कुटीक मारले. पप्पा गाडयेतावन उचलून मेन मार्गाक पडलो. ते असल्या सकटांनी चिंतले पप्पा स्पॉट डेथ जाला म्हूण. बट पप्पाक इल्लेशे आकळ नातले बरी जाल्ले सून ताका एक स्क्रॅच वा मार जायनासतना देवान शाबितायेन राखून व्हेले. ताका पात्राक आदाळनाशी देवान सांबाळून व्हेल्ल्या खातीर आमी देवाक अर्गां दिता. अर्गान तुका सुम्या जेजू. दुसरी साक्स जावन आसा. म्हज्या पप्पाक 70 इयर्स जाली आनी तो हार्ट पेशंट जावन आसा. लास्ट मे म्हयन्यांत माडातावन नाल्ल ताच्या माथ्याक पडलो. तरी ताका कसलेंच जिवाक बादाक जायनासतना देवान ताका राखून व्हेल्ल्या खातीर देवाक अर्गां दिता. थँक यू जीसस. प्रेज यू जीसस. हालेलुया. गुड मॉर्निंग. हांव दुबयतावन उलयतां. म्हाका दिल्ल्या सर उपकारा खातीर हांव टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हजी पयली टेस्टमनी म्हजे धुवेची. ताका सिवियर स्टमक पेन आशिल्लें. रातीचो वेळ जाल्ल्यांत पुरो क्लिनीक सरावंडिंग्स क्लोज जाल्ले. हांवें वखद दिल्यार तातूंत कांय बरेंपण दिसूंक ना. तदाळां देवाचो उतराचो म्हाका उडास आयलो. कित्याक कसलो सालो पालो वा लेप ताका बरें करूं सकना. पगार सगळें बरें करता त्या तुज्या सोद्दान. सरस्परा ताका बरें केलें. ताच्या पोटार आपूण न्हू हांवें सुमार पटी रिपीट केलें. त्याच वेळार 5 सावन 7 मिनटां भितर ताचें स्टमक पेन कंप्लिटली गूण जालें. देवाक जावन अर्गां आनी होगलाप. म्हजी दुसरी टेस्टमनी आमचे कंपनी खातीर एका गाडयेची गरज आशिल्ली. सुमार दीस जावन सोदण्यार आसल्या वेळार जुलय म्हयन्यांत ती आमकां फोव जाल्ल्याक ताका हांव अर्गां आनी होगलाप पटयतां. म्हजी तिसरी टेस्टमनी आमकां जुलयांसर बिझनस नासल्या वेळार हांवें देवा आड विचारलें एटलिस्ट आमच्या कंपनीचो खर्च खर्च दितलें
बिझनेस आमकां फोव करचेचो म्हणून. त्याच वेळार नेक्स्ट विकान जुलायांत आमकां एक प्रोजेक्ट फोव जालेंगी. त्या वरवीं त्या म्हयन्याचो कंपनीचो खर्च आनी स्टाफांचो खर्च आमकां काडूंक फोव जाल्ल्याक देवाक सावन अर्घ आनी होगलाप. इतल्या व्हडलो जप केल्ल्या देवाक हांव सदां काळ आभारी जावन आसा. आमच्या खातीर मागल्ल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. देवाची विस्नार आशिर्वादां तांचेर वचूं दी म्हूण मागता. थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस. जणिकले सकाळच्या वेळा 5 बाजूनी आम्ही जणिकली विस्वासान आम्ही उसान माग्या वेळार साम चॅप्टर 9 वर्स 9 धगत भोगतल्यांक सर्वेस्परा एक बद्र आसरो ताच्या कश्टाच्या वेळार. साम चॅप्टर 27 वर्स 5 कित्याक अकंताच्या दिसा आपल्या घरांत तो म्हाका आसरो दिता, आपल्या तंबा भितर तो म्हाका आपयता, खडपाचेर म्हाका उखलून दवरता. साम चॅप्टर 125 वर्स 2 जसे पर्व जेरुसलेमाक वेडो घालता तसे सर्वेस्पर आपल्या पर्शेक वेडो घालता आता आनी सदां काळ. प्रोवर्ब चॅप्टर 18 वर्स 10 सर्वेस्पराचें नांव बळिश्ट बुरूस नीतिवंताचे शिदावता आनी सुरक्षीत आसता. नहूम चॅप्टर 1 वर्स 7 सर्वेस्पर बरो अकांताच्या बळार तो एक बुरूस आपणाचे विस्वास दवरतल्यांक तो वळखता. म्हज्या मोगाचेनो हांगाचे 2 टेस्टिमनींत हे पयली टेस्टिमनी हांव तुमकां आज विवरण करून दिता. म्हज्या मोगाचेनो हेचे तूं बॅरीन काम करतले आनी कारणाद्वारे पयशे ट्रान्सफर जाले दुबय एका कंपनीन आनी ह्यूज अमावंट आनी सगळे देदस्पोर जाले. ते पयशे पाटी मेळना जाले. सगळे डिप्रेशनान गेली, टेन्शनान आसली, कश्टान आसली आनी ताणी मागोवंक पेटिशनां घाले आनी आमी कंटिन्यू मागून आसली आनी ती कंटिन्यू दनपाराच्या आराधनान भाग घेवन एवक्रिस्तांतल्या जेजू लागीं व्हडा पातयेणेन विस्वासान ताणें मागोवंक सुरू केलें. थोडे सडन देवाचे उतार कंटिन्यू ताणें वाचूंक सुरू केले. बायबल पवित्र पुस्तक सांगता त्या प्रमाणे रोमाकाराच्या पत्रांत 10 वेळी म्हणटा की पवित्र पुस्तके सांगता त्या प्रमाणे सर्वेस्पराचें नांव उलो मारतल्या हर एकल्यांक तारण सुटका बादच्या बी मेळटलीच. आनी पवित्र पुस्तके सांगता त्या प्रमाणे देवाचे उतार कंटिन्यू वाचूंक सुरू केले. मात्र न्ही सोम्याक आपलो सोमी आनी सडवंदर जीव दातर म्हणून स्विकार करून मागोवंक सुरू केले. एवकरिस्ताच्या आराधनान सदांच भाग घेवंक सुरू केले. कोणी एक तांचो फ्रेंड तांकां दुबय मेळ्ळो म्हज्या मोगाचेनो आनी तांणी कोणें आदार दिवन जे कितले अमावंट ट्रान्सफर जाला परतून त्याच कंपनीक पाटी एशे केले. देव तुमच्या सांगत आसा. आज विस्वास त्या देवाचे दवरा, पातयेणी त्या सुम्याचे दवरया. त्या खातीर आज जो कोण ताचेर पातयेणी दवरता तो केदीस निराश जावचो ना, ह्या त्रासाक सांपडचो ना. अपूर्वाचे टेस्टिमनी आवड आयकुया. तसो जेजू आमकां आशिर्वादीत करतलो. हांव लिना उलयतां. हांव म्हज्या दुवेची साक्ष दिवंक अपेक्षा करतां. म्हजी धूव बॅरिनांत काम करता. बाय मिस्टेक ताणें एक व्हडलें अमावंट दुबय कंपनीक ट्रान्सफर केलें. पेमेंट रॉंग कंपनीक गेलें म्हूण सावन कळ्ळेंत ताणें तें स्टॉप पेमेंट करूंक ट्राय केलें. ताचे पयलें तें अमावंट ऑलरेडी ट्रान्सफर जावन गेल्लें. तशें जाल्यार ताका कांय करूंक जालें ना. ते पयशे पाटी हाडूंक ताका कंपनींतल्यान कसलोच सपोर्ट मेळ्ळो ना. पेमेंट पास करूंक ताचे त्या वावचराचे वयर त्या जाणांनी सायन केल्ली आसली. तरी पूण तांणी तेगायनी हात वयर केले. कांय सपोर्ट नासले वरवीं म्हजी धूव एकदम डिप्रेशनान गेल्ले बरी जालें. म्हाका कालें करचें म्हणून कळलं ना. हांवें ब्रदर प्रकाशाक प्रेयर रिक्वेस्ट करूंक फोन केलें. तांणी प्रॉमीस केलें मागता म्हणून आनी वड दिलो आमकां. हांवें आनी म्हज्या धुवेन कंटिन्यूस रिपीट केले. 4 दिसांनी
देवान एक आंज बडवो धाडलो. तसो कलीग येवन म्हणालो, म्हजो एक फ्रेंड दुबयंत आसा, ताचे कडेन हेल्प विचारया. दुबय कंपनी पेमेंट पाटी दिवंक रेडी आसली, पूण तांचे कंडिशन आसलें की थंय येवन कोणी तरी कलेक्ट करीजे म्हणून. मागीर ताणें ते दुबय काम करतल्या चेड्याक फोन केलें. तो एग्री जालो. ताणें त्या कंपनीक वचून पयशे काडून गेले आनी पाटी बारीन कंपनीक डिपॉझिट केले. येदे व्हडलें अजाप देवान आमच्या जिणेंत केल्ल्या खातीर हांव काळजांतान अर्गां दितां. प्रेज यू जीजस, लव यू जीजस, अडोर यू जीजस. आनी डिवायन मर्सी प्रे ग्रुपाक काळजांतान अर्गां दितां. हो प्रे ग्रुप तुमी चलोवन येयल्ल्या खातीर आनी आमकां भरपूर तुमचो मागण्याचो सपोर्ट हर एका टायमार तुमी तयार आसात दिवंक. हांव मँगलोरतावन म्हज्या पुताची साक्स दिवंक आशेतां. म्हज्या पुताचे सेकंड PUCच्या एग्जामा वेळार हांवें ब्रदर प्रकाशा कडेन ताचे खातीर मागूंक सांगिल्लें. ब्रदर प्रकाशान आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी दोगांय तें सदांय रिपीट करत आसल्या. तशें रिजल्ट येतना म्हज्या पुताक बरे रिजल्ट आयले आनी आतां ताका इंजिनियरिंगाक बऱ्या कॉलेजीन CET मेळ्ळें. इतले व्हडले उपकार केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां आनी आमच्या खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाकी देव बरें करूं म्हणटा. म्हज्या मोगाचेरो मटवो नियाळाक ह्या वेळा येता आसतना सांजो मेरी वियान्नीचे फेस्त जावन आसा आयच्या दिसा. साम चॅप्टर 110 वर्ड्स 4 देवाचे उतार आज आमकां म्हणटा की सर्वेस्परान सपूत दिला आनी आपले मन तो केदीस बदलचो ना. ह्या साक तूं सासनीक मेल्कीसेदेकाचो वर्गाचो जावन आसाय. ह्या जाग तूं जावन आसाय मेल्कीसेदेकाच्या वर्गाचो जावन आसाय. आज ह्या जागा खातीर मागचो दीस जावन आसा. सदांच आमच्या खातीर मागता आमी. ह्या जाग हर एक मिसाच्या बलिदानांत आमच्या खातीर मागतात ते. म्हज्या मोगाचे न्हू पळया 1 पीटर चॅप्टर 2 वर्स 9 एगडी आमी पळया ह्या वेळार. पण तुम्ही वेचून काढलेली पर्जा रायाळ याजक वर्ग पवित्र राष्ट्र आणि देवान आपलेच दायज करून दिला. काळोखातावन आपल्या विचित्र उजवाडाक तुमका आपयल्या देवाची उत्तम कृत्या तुम्ही गाजयचे. हिब्रू चॅप्टर 13 वर्स 17 एगडी पळया आमी. हिब्रू चॅप्टर 13 वर्स 17. तुमच्या वडिलांक तुम्ही खाल जाया. तुमच्या वडिलांचे नाव पाड करिनाकात. वडिलां विशयान खबरो उलयनाकात. प्रत्येक तना वडिलांची मनां दुखयनाकात. आमी जाय ते पटी कितें म्हणटा मुखलान बरें उलयता पाटला आनी कितें म्हणटा हांव जायते पटी. म्हज्या मोगाचे न्हू जायत्या वर्सां हांव स्टार्टींग कॅरिस्मेटिकांत आसतना सुवाते दिसता आज पर्यंत हांव ह्या जाका सांगता आसा. आनी ह्या जाकाक एक मानान हांव पळोवन आसा. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या भुरग्यांक हांवें शिकयलां कोण ह्या जाक म्हणून बेसांव घेवच्या खातीर. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाचे न्हू देवान तांकां मागला. देवान तांकां विशेश एक मागणी दिला. आपले घरदार सोड सगळे सोड म्हज्या मोग कितले ह्या जाक खंयच्या खेडेगांवांत एकलेच एकसूर रावून आसात. तांकां बरें घरचें जेवण जेवचें म्हळ्यार तांचे लागीं जायना. कोणें रांदले ताणें जेवची. म्हज्या मोगाचे आमी चिंता सगळें आसा ना म्हज्या मोगाचे. त्या खातीर आज आमी ह्या जागा खातीर मागता आसतना परतून इकडे वाचची आमी. तुमच्या वडिलांक तुम्ही खाल जाया. तांच्या लागचे बेसांव आशिर्वादा सदांच तुमच्या खातीर देवून येवंक जाय. त्या खातीर तांची मनां तुमी दुखयनाकात. आनी तांचे उतार तुम्ही ऐका. तुमच्या आत्म्याचे ताणी लेख दिवंक आसा. हर एकल्याचे आत्म्याचे ताणी लेख दिवंक आसा. हर एकाच्या मिसाच्या बलिदानान तुमच्या आत्म्या खातीर तुमच्या कुटुंबा खातीर पळया म्हज्या मोगाचे न्हू कितेंय जाय ह्या जागाची गरज आसा.
कितेंय जाय ह्या जागाची गरज आसा. आमकां मरना की ह्या जाग जायचे रेस्पेर करूं की हर एका की आमकां ह्या जागाची गरज आसा. त्या खातीर म्हज्या मगचे न्हू तांचे तुमी आयकया मुगार. तुमचे विश्रांती केदाळाय जागृत रावता. तांच्या तुमच्या आत्म्याची ती लेख दितात आनी तुमच्या खातीर हर एक वेळ ती जागृत रावतात. ही तांची जबाबदारी तांची जबाबदारी संतोषान पाळी सारखे तुम्ही चला. संतोषान पाळी सारखे तुम्ही तांकां आदार दिया. म्हज्या मोगाचे न्हू हर एक दिसा आमी हर एक विशय आसा. तूं कसो आसा, ती कशी आसा, ही कशी आसा. आमी आमच्या कुटुंबाच्यांक मोगाच्यांक आनी फ्रेंड्सांक आमी केदाळाय फोन करून विचारता. इवन हप्ता येपुटी तुमच्या ह्या जागा फोन करून विचारता ती फादर तुमी कशे आसात, कशें आसा तुमची भलायकी. सदांच तुमी आमच्या खातीर मागतात, आमी तुमच्या खातीर मागता फादर. एक दीस म्हणटा हांव गे आमी केदाळा रे खंडीत जावन तुमी तशें म्हणलें वय जाल्यार ताच्या मदीं कितली खुशाल भोगता जावं फ्रो म्हयन्याक एक पटी कितें म्हणी तुमी तुमच्या कुटुंबांत थावन कितें म्हणी तांकां दितात गी. जस्ट एक थिंक करा. आमी उरल्यांक सगळें आमी करूंक शकता. कित्याक हर एक दीस आमच्या खातीर ती जतन घेवन आसात. परतून हिब्रू चॅप्टर 13 वर्स 7 एक घडी पळय आमी हिब्रू चॅप्टर 13 वर्स 7. तुमच्या धार्मिक फुडाऱ्यांचो म्हणजे तुमकां देवाचो संदेश हाडलेल्यांचो उगडास करा. तुमकां तुमच्या धार्मिकांचो तुमकां देवाचो संदेश हाड नायला. हर एका मिसाच्या बलिदानाक तुमच्या घराच्या बेंजमेंताच्या वेळार तुमच्या कार्याच्या वेळार हे बरे उतार आशिर्वादा बेसांवां दिवन गेलात. त्या सगळ्या धार्मीक वडिलांचो आज उडास करा. कितले तुमकां तुमचे इगर्जे फिरगेचे याजा घेवन गेला तांच्या सगळ्यांचो उडास करा. आनी आज तांच्या खातीर मागा. जाता जाल्यार एक फोन घडोवन तांकां विश करा. कित्याक म्हणल्यार आज तांचो दीस जावन आसा. सगळीं म्हज्या मोगाच्या आमी सगळ्यांक आमी विश करता. आज तांचो दीस तांकां विश करा. बरें मागा तांच्या खातीर. तुमच्या मागणेच तांकां घटाय दिवंक शकता. तुमच्या मागणेच तांकां बरी भलायकी आनी तांकां राखून व्हरता. म्हज्या मोगाच्या साम चॅप्टर 105 वर्स 15 पळय. म्हज्या अभिशक्ताक हात लायनाकात, म्हज्या प्रवाद्यांक कसलेंच वायट करिनाकात. म्हज्या अभिशक्ताक हात लायनाकात. आज दुसरो पावंडो पयलें तुमचे सगळे याजकांक जावं फ्रो कितले याजकांचो उडास आसा तांचो नंबर आसा विश करा आनी सांगा फादर तुमचे खातीर मागता. दुसरें खंयच्या याजका विशयान तुमी रागार आसा जावं फ्रो तांचे विशय गुणगुणला जावं फ्रो कितेंय केला जावं फ्रो आज बोगसाणे आज मागा तांच्या खातीर. कित्याक म्हणल्यार देवाचे उतर म्हणटा साम 105 वर्स 15 म्हज्या अभिशक्ताक हात लायनाकात, म्हज्या प्रवाद्यांक कसलेंच वायट करिनाकात. आज म्हज्या मोगाचे देव मोगाळ आनी दयाळ, देव काकुळटार. म्हज्या मोगाचे आज जायते पटी म्हज्या मोगाचे आज ह्या जागा मरिफात कितली आमी समजणीची उतरां आज आयकून नवें जिविताक घेवन पावला. आज मेसीच्या बलिदानांत जेन्ना ह्या जाग म्हणटा की जेन्ना ही कूड घेवन ही म्हजी कूड खंडीत जावन जेजूच्या आज ह्या सगळ्याच्या जाग्यार जेजू त्या सुवात्यान आसता. त्या खातीर हर एक वेळ तांची बेसांवां तुमी घेया. आशिर्वादा तांचे तर वळोवन येता. एक घडी पर आमचे दोळे धांपया. आमी खंयच्याय ह्या जागां दुखायला जाल्यार ते जेजू लागीं बोगसाणे मागया. दुसरें हर एक ह्या जागा खातीर मागया. एक बिस्प जायचे जाल्यार पयलो तो ह्या जाग जाता. एक कार्डिनल जायचे जाल्यार तो पयलो ह्या जाग जावन आसता. पाप साहेब ह्या जाग जावन आसलो. त्या खातीर ह्या जागपणा खातीर आसल्या हर एक खातीर मागया. आज कितले ह्या जाग पिडेन आसा तांच्या खातीर मागया. कितले ह्या जाग आज उत्तर प्रायर आसा तांच्या खातीर मागया. जावं फ्रो कितले ह्या जाग आज हांतुरणारे हॉस्पिटल आसा तांच्या खातीर मागया. जेजू तांकां बरी भलायकी लाभोवन दी. जेजू तांकां राखून व्हरून दी, सांबाळून व्हरून दी. मागया आज दैवी पवित्र सकत सगळ्या ह्या जागाचेर आमच्या पवित्र सभेचेर देवून येवचे खातीर मागया. दैवी कृपा जण एकल्याचे वळून येवचे खातीर मागया. हे पवित्र आत्म्या देवून ये. तुज्या पदवेन भर, तुज्या सक्तेन भर, तुज्या ध्यानान भर. सम्या बरी भलायकी तांकां लाभय जेजू. हर एक वेळार तुज्या मेटाकान आसता आसतना तांकां राखून व्हर, सांबाळून व्हर. तुज्या सक्तेन तांकां भर म्हणून
तुझ्या लागी आज आम्ही परतून आणि परतून मागता जण एकले आमी आमचे दोळे धांपया आमचो हात आमी उक्ते दवरया सगळे ह्या सका खातीर मागया नाजाल्यार दोनी हात आमचे वयर बारया मागया जेजू सगळे ह्या सकांक बरी भलायकी तूं लाभय तुझ्या ध्यानान आनी तुझ्या फळान भर तुमच्या कुटुंबान कोणी याजाक जाला जावं फ्रो तांचे खातीर मागा बरी भलायकी तांकां लाभोंक जश्वा वांत्री ज्या सुवाते ती पांय दवरता ती सुवात आशिर्वादांनी बेसांवांनी भरूं दी जेजू तांकां राखून व्हरूं दी सांबाळ व्हरूं दी म्हणून सगळे आजा खातीर मागया आनी म्हणया हे पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या हे पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या हे पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या तांचे वय देवोन ये ताचे वय देवोन ये देणी लाभोंक तूं ये देणी लाभोंक तूं ये तांचे वय देवोन ये ताचे वय देवोन ये देणी लाभोंक तूं ये देणी लाभोंक तूं ये हे पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या हे पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचेर आयचो दीस तुमच्या जण एकला असो आशिर्वाद असो बेसांव असो कृपेचो जावं दी प्रत्येक तरां तोच जेजू तुमकां आशिर्वादांनी आनी बेसांवांनी भरूं दी आज सांजेर प्रत्येक तरां हांवें अनाउन्समेंट केल्ल्या प्रमाणे सांजे 4 तावन 6:30 वरां म्हणचे विरवणेचें आराधन आसतलें सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च आमची फिरगज खंय तर मागणें चलता ती फिरगज आनी दुसरें सांजे 6:30 तावन 7 मिसाचें बलिदान 7 तावन 9 वरां कोंकणी ट्रान्सलेटिंग इंग्लीश हर एका तरणाट्या खातीर भुरग्यां खातीर विशेष मागणे पिडेवंतां खातीर ह्या जाग तकलेर हात दोन ते लवणी करतले फादर ह्यूबर्ट आमच्या संगात आसतलो फादर सबेस्टिन आमच्या संगात आसतलो आनी हांव आसतलो दया करून जण एकली बॉम्बेंत आसतली तुमी त्या सांजेच्या मागण्या भाग घेया आमेन परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया तशेंच परवाचो दीस जावन आसा म्हयन्याचो पयलो शुक्रार सकाळी 10 तावन 4 वरां विनालया अंधेरी फास्टींग प्रेयर आसा थंय हांव आसतलो फादर ह्यूबर्ट आसतलो मिसाचें बलिदान आनी विशेष आराधन कोणा वेळ आसा त्या सुवातेर तुमी जॉयन जाया आमेन हांव क्रिस्तीन अंधेरीसून उलयतां हांव म्हजी साक्स देव आशयतां हांव सगळ्यांत पयलें म्हज्या धन्य देवाक अर्घा वाखाणी आनी स्तुती दिता तेणें म्हज्या जिवितांत केल्ल्या सगळ्या विजवीत आनी आजापा पासत हांव ताका वाखाणतां हांव म्हजी साक दिता 2020 मध्ये म्हाज्या पोटांत दुखोवंक लागली आनी आमी हॉस्पिटलांत गेल्या तर डॉक्टरान सांगलें गांठ आसा आनी म्हाका ऑपरेशन करूंक लागतलें आमी डॉक्टरा कडेन सगळें चॅकअप करून सगळे टेस्ट करून आमी घरा गेल्या त्या वेळार कोवीड चालू आसलेलें आनी म्हाज्या घोवाचें काम गेलेलें आमचे लागीं तितले पयशे नासले की आमी ऑपरेशन करूं हांव घरा दिली तेन्ना ऑनलायन प्रे चालू आसलेली मिसा हांवें दुनियाचे झुगडे मागले जेजू तुजी खुशी आसा जाल्यार म्हाका हे पिडेंतल्यान तूं भायर काड तर आमचे लागीं ते पयशे ना आसात की आमी ऑपरेशन करूं म्हज्या मोगळा जेजून म्हाका हात लायलो आनी म्हाका बरें केलें म्हाज्या पोटांत दुखोवचें आपल्या मनान बंद जालें कसली वखदां घेनासतना ट्रिटमेंट करिनासतना आनी ती गांठूय नाशी जाली हांव म्हज्या जेजूक वारगार वाखाणी स्तुती दिता हांव म्हजी दुसरी साथ दिवंक आशयतां आनी म्हज्या भावाच्या काजराक लागून खूब सारे प्रॉब्लेम आमकां हे आसलेले आमी 2018 पासून तेचे काजार खूब पळयतले पण तितून आमची आवय शीक जाली आनी ती पिड्यार जाली तेचे उपरांत 6 मंथ मध्ये आमचो बापूय पिड्यार जालो आनी अशाक लागून ते काजार खूब लांब निवर गेले आमी जेजू कडेन मागून आसलेले हांव जेजू तूं आमकां मार्ग दाखय वाट दाखय आमी कितें करूंक जाय त्याच वेळार आमचो भाव मायक आनी पापाक लागून खूब डिस्टर्ब जालो ताका लागून तो काजराचे कांय उलोवंक तयार ना आमी जेजू कडेन मागलें जेजून आमकां आदार दिलो आनी तें कार्य बरे भशेन पार पाडलें 2020 मध्ये 21 मध्ये नोव्हेंबरामध्ये तेचे काजार बरे भशेन जाले कसलोच अडचण येनासतना दुनिया जेजून आमच्या सगळ्या कार्यात आमकां हातभार दिल्या बद्दल आमी ताका
थँक्यू अर्गाने वाखानी त्याची गायता मुगळा जेजू सदांच आमचे बरोबर राव म्हणून मी आशेन रावता. तशेंच हांव मागता ब्रदर प्रकाश आनी तेचे टिमाक मोगळा जेजू तुजी तळ आशिर्वादा तेचे वर घाल आनी तेचे सगळे कार्य तुज्या मोगान बरें पश आर्थीक पावक आनी तेच्या सगळ्या जनावर तुजो भरपूर आशिर्वाद येवं. थँक्यू जीजस, प्रेज यू जीजस, थँक्यू का फादर, प्रेज यू का फादर, थँक्यू होली स्पिरीट, प्रेज यू होली स्पिरीट. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव एविटा मिरा रोड टावन आनी हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. HSCचे रिजल्ट आयल्या उपरांत म्हाका डिग्री कॉलेजींत एडमिशन मेळोन नातलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें आनी तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड साम 91:11 आनी साम 107 वर्स 13 आनी 14 रिपीट करूंक सांगलें आनी आमी ते रिपीट करून आसल्या आनी 2 दिसांनी म्हाका कॉलेजींत एडमिशन मेळ्ळें. आमचे मागणें आयकल्ल्या खातीर हांव जेजूक काळजांतल्यान आर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक धन्यवाद दितां. थँक्यू जीजस, प्रेज यू जीजस. My name is Magdalene D'Souza. I want to give my testimony for all the things Jesus has done for me in my life. I received the link of the prayer in the month of May from my mom. I was working with an airline as a crew back in India. I was planning to go to Dubai for a job from the month of April 2021. But due to the restrictions, I was not able to travel to Dubai. I finally arrived in Dubai in the end of September. After coming to Dubai, I had the toughest days of my life. I was not able to get a job. I was upset with all the things happening in my life, personally and professionally. My visa also was about to expire. I wrote my petition to the Divine Mercy group. They gave me the chapter Psalms 121, Psalms 91, Proverbs chapter 16 verse 3. I have got a job 1.5 months ago. I thank Jesus for being with me in the toughest days of my life. Nothing is impossible for him. He has been my best friend, my guide, and my everything. It is true that everything is possible through the name of Jesus Christ. Amen. A big thank you to the Divine Mercy group for praying for me and for everyone around. Amen. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Hallelujah. प्रेज द लॉर्ड. हांव नोरीन शंकर प्रतान उलयतां. म्हज्या दुयेची आनी ताच्या ल्हान 9 म्हयन्याच्या बाळाची साक दिवंक आशेतां. म्हज्या दुयेक आनी ताच्या बाळाक ताप आयिल्लो. म्हज्या दुयेचो 2 दिसांनी ताप गूण जालो आनी तशेंच ताच्या बाळशाचो ताप 4 दीस जाल्यारय सुटोंक ना. डाक्टर लागीं वचोन वखद हाडलें जाल्यारय सुटोवन सुटोवन ताप येते आसलो. हांव सदांय जेरिको मागण्यांत भाग घेतली आनी सदांच मागोन आसली. एका फांत्यार 3:30 वरार म्हाका म्हज्या दुयेचो फोन आयलो. बाळशाक मस्त ताप आसा आनी रात सगळी रडटा म्हूण. हांवें त्याच घडये विनवणेच्या मागण्यार मागोवंक सांगलें आनी डिवायन मर्सी ग्रुपाक मेसेज घाली. तांणी म्हाका किर्तन 40:6 अध्याय 7 वाक्य, किर्तन 9:4 अध्याय 14 वाक्य आनी किर्तन 80:6 अध्याय आनी वाक्य 10 देवाचे उतार दिले. हांव आनी म्हजे कुटाम रिपीट करन आसल्या देवान आमचे मागणे आयकले. बाळशाचो ताप दुसऱ्या दिसा संपूर्ण उणो जालो. बाळशाक बरी भलायकी दिल्ल्या खातीर जेजूक हांव काळजांतल्यान आर्गां दितां आनी तशेंच म्हज्या जिणेंत मस्त बरेंपण जेजून म्हाका केलां देखून हांव धन्य देवाक आर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाश ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जीजस. अलेलुया अलेलुया. आमेन.